3 दीस जाले पयर खंय झगडो जालो तेन्ना खंय सांजे टायमार कितें झगडो जाले 2 बैल 5:30 सुमार कितें पडलेले खंय. सो हांवें जाल्यार काडले आसा म्हणून हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो आनी तो म्हणपाक कितें काडले दिसता म्हणपाक पुलिसां गाडी येयल्ली मागीर आमगेले गोशाळेचे येयल्ले ते काडले दिसता म्हणून हांव मुगी रावलो म्हाका कांय खबरूच ना हांव कामाक वयता न्हू बिजी उरता. तो आतां हांव बाजारांत यो जाल्यार म्हाका कोण म्हणपाक लागलो बैल थंयच आसा मरे म्हणपाक लागलो काडलोच ना म्हणपाक लागलो. मागीर आतां येवन पळय जाल्यार हांगा तळमळटा. हांव कितें म्हणटा हो मनीस आसलो जाल्यार कितें करता आसलेले वो आतां मनीस आसलेले हांगा अशें सोडटा आसलेले अशें मरपाक सोडटा आसलेले आतां ती मनजात उलोवपाक कळना ते कितें करता आसलेले मनीस आसलो जाल्यार. सो ते कंडिशन कशें आसा तेजें कंडिशन तेच्यान उठोंक जायना दिसता म्हाका कंबर मोडला तेजें उठोंक जायना उदक घालपाक गेल्यार उदक पिना मारपा इतलो शिंग हें करता सारकी. जितो आसा तो जीव आसा तेका आतां खंय कोणें मातशें काल जर व्हेलें जाल्यार आनी मातशें बेगीन बरो जाता आसलेलो कितें जाता आसलें सां जाम पडलेलो आसतो. हांव कितें म्हणटा वयरी तेका कांय ना थंय कांय हेंच ना झगडो जर तो वयल्यान सकयल पडला कोणा गाडी कितें डॅमेज जाल्यार कितें जाल्यार खबर ना एक बैल सकयल पडलो एक बैल तसो गेलो खंय म्हाका. हांव कितें म्हणटा कोणें येवन मातशें मनीसपण आसा हांगा कोणाक कोण आसा लोक वयता कोणाक खबर आसा तेणी मातशें दुसरे दिसा येवन वासूच करप न्हू आमी कांय पावना आतां म्हाका सुटी आसा म्हणून आयज कळ्ळां म्हाका कांय खबर नासलें नाल्यार हांव तेका त्या दिसा येवन काडटा आसलेलो. आतां हांवें गोशाळाक फोन केल्लो तेणी म्हाका सांगलां गाडी धाडल्या म्हणून येता म्हणून सांगलें ऑलमोस्ट पावले खंय हांगा. सो पळयता कशें जाता तशें काडटा नाल्यार क्रेन आपयता आमी क्रेन हाडून काडटले कित्याक हेचे पयलीं पासून आमी हांगा बैल कितले जाण अशें करून इंजर्ड जावन गाडी मारून हांगा पडटा ते सुद्दां आमी व्हरता आमी बजरंग दलाचे आनी आमी गोशाळेक अशें करून फोन करून तांकांच व्हरपा लायता हाडून थोडे बैल व्हेले ना हांगा अशें. नमस्कार आमी सांगेर आसा बेंडवाड्यार हांगा आसा आनी बेंडवाड्यार जर तुमकां पळय एक दुर्घटना जाला आनी ती जर मनशां जाल्ली जाल्यार आयज कितें जाता आसलें जर मनीस जर अशा वयल्या पुला वयल्यान जर पडलो जाल्यार आयज लोक वगीर रावताले काय कितें फक्त बजरंग दल जे कार्यकर्ते आसा बजरंग दलाचे युनीट आसा तेणी धांवत वचोन असले कामां हात घालप काय कितें. ही गोश्ट आसा 2 दिसां पयलींची 2 बैल झगडताले आनी वयल्यान एक बैल सकयल पडला आनी तेजी सद्याक कमराची डॅमेज जाल्ली आसा तें उठपाक जायना आनी अशा कंडिशनान तो आतां 2 दीस हांगा पडून उरलो. हेजी पयलीं बजरंग दला कार्यकर्ते येयल्ले तांकां दिसलें की हेका व्हेलो आसता म्हण पूण आयज ते प्रत्यक्षाक परत एकदां येयले तांकां फोन येयले नंतर आनी ते आयज हांगा सगळे कार्यकर्ते जे आसा बजरंग दला ते रावले आसा. बजरंग दलाचे खास वैशिश्ट इतलें आसा की गोरवां जी आसा जे अनाथ म्हणटा तशीं किंवा बेवारस गोरवां जी रस्त्यार एक्सिडेंटान डॅमेज जाता किंवा अशी खंय तरी पडून उरतात तेंची खातीर गौशाला ते व्हरून पावयता हें ते बरें काम करता हें पुण्याचें काम आसा. तेंची एकच म्हणणें आसा जर मनीस जाल्लो जाल्यार ही परिस्थिती उरताले काय कितें आयज त्या मुख्या प्राण्याक उलोवपाक कळना आपल्या दर्द जाता जो त्रास जाता तो सांगपाक कळना पूण बजरंग दल जे कार्यकर्ते आसा तांकां खंय तरी कळटा की हांकां ह्या जनावरांक कितले त्रास जाता ते आनी ते सकाळचे हांगा भुरगीं आसा कांय जे भुरगीं आसा ते कामाक वचपाचे आसता पूण कामाचे खंय तरी टायमाचो हें करून अरेंजमेंट करून ते हांगा येयल्ले आसा आनी गौशाळेचे जी गौशाळा आसा तेवूय हांगा पावल्ले आसा म्हणटनी तेणी सांगलें आसा जर गौशाळेच्या हितूंतल्यान जर जायना जाल्यार क्रेन हाडून तरी ताका व्हरतले. हें माणुसकीचें नातें हें बजरंग दल युनीट जें आसा तें ह्या भागांत दाखयता आसतना पळोवपाक मेळटा. इन गुवाहाटी उदय देकर सांगे.